आमची फेरी अशी वता आणि तो तसो हेवटांतल्यान वेळग्या वता आपले सगळे लवाजमा घेवन आणि त्या बरोबर हे आमचे सगळे खुबळे सगळ्या जातीन 2 पानां आशिल्लीं. भाऊसाहेब गोंय आमचे विकू नाका. कोकणीची घेऊन गुढी विसरून भूकतान, कोकणीची घेऊन गुढी विसरून भूकतान. 2 पानार मारून शिक्को राखली गोंयची शान, जाणी राखली गोंयची शान. त्या 16 जानेरा सलाम त्या गोंयकारा, त्या 16 जानेरा सलाम त्या गोंयकारा. ज्या मैदानार हांव बशिल्लो आसा त्या लोहिया मैदानान 1946 वर्सा क्रांती दीस पळयला आनी उपरांत जेन्ना गोंय मुक्त जातकच ओपिनियन पोल घेवचो पडलो तेन्ना त्या ओपिनियन पोलाच्या प्रचारांतल्या सभा पळयल्यात आनी आयकल्यातूय. आमच्या देशांत स्वातंत्र्या उपरांत एकूच ओपिनियन पोल जालो आनी तो गोंयांत जालो. गोंयांत कित्याक जालो? सादी गजाल, अजीब है गोवा के लोग म्हणून जालो. आनी खंय तो जावंक पावलो ना, कारण बाकीचे लोक आपल्या हक्कां खातीर झुजले. हांव तेन्ना 16 वर्साचो आनी खुबश्यो गजाली आमच्या घरानूच जाताल्यो. म्हजो बापूय तात लिडर आशिल्लो ओपिनियन पोलाच्या चळवळीन. सांखळीन एक विलिनीकरण विरोधी आघाडी म्हणून एक संघटना केल्ली तांच्यांनी, विलिनीकरण विरोधी आघाडी, आनी तातूंत म्हजो बापूय लिडर आशिल्लो. खुबश्यो गजाली आमच्या घरान घडटाल्यो. शंकर भांडारी बी आमगेर येताले. म्हणटकूच म्हाका तातूंत इंट्रस्ट आसतालो आनी हांव खूब मिटिंगांक बी वतालो. कितें जाता तें बरोबर वताले आमी. म्हणजे पयलीं आमच्या घरान कॉर्नर मिटींग कशी जाताली आनी थंय सगळें प्लॅनिंग जातालें. मागीर आमी हाका वताले व्यासपिठार, व्हडल्या व्यासपिठार. समज जाहीर सभा आहा, समज जाहीर सभेक वचचे पयलीं कशें करुया सगळें धोरणां थरतालीं थंय. आडमेळे खूब आशिल्ले. आमगेलो हो वाठार पळय जो आसा तो पयलीं सगळो मराठीवालो, कारण ही उत्तर गोमंतक हे सगळें मराठी. म्हणजे आमचें शिक्षण जाता आसतना मराठींतल्यानूच जालें आनी भजनां नाटकां बी सगळीं मराठीनूच जातालीं. म्हणटकच आमकां विलिनीकरण, संघ प्रदेश, घटक राज्य हे आमी शब्द पयलीं पोर्तुगीज टायमार आयकुंकूच नाशिल्ले. जेन्ना भारत स्वतंत्र जालें तेन्ना हळू आयकपाक आयलें. 1963 वर्साच्या डिसेंबरांत विधानसभेची पयली वेंचणूक जाली आनी हे वेंचणुकेंत महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष सत्तेर पावलो. म्हणटकच जी मागणी पयलीं फकत एका राजकीय पक्षाची आशिल्ली ती मागणी सरकारूय करूंक लागलें आनी लोकांनी वेंचून दिल्लें सरकार ताची दखल केंद्राक घेवची पडली. तेन्ना केंद्रांत प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू तांणी एक शाणेपणाचो सल्लो दिलो की तुमकां पंचवर्सुक्यो येवजण्यो चुकल्यात. संघ प्रदेश ह्या नात्यान तुमकां जाय तितलो फंड, जाय तितलो निधी, जाय तितलो दुडू मेळूं येता राज्या परस चड. तेन्ना 10 वर्सां मेरेन तुमी गोंयची उदरगत करा, मागीर पळोवया फुडें कितें करपाचें तें. राजकीय दर्जो गोंयचो कसो आसपाचो तो फुडें पळोवया. पूण ना, महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षान आनीक जांकां कोणाक मर्जर जाय आशिल्लें तांणी तो सल्लो भायर उडयलो आनी ही मागणी विधानसभे भायर आनी विधानसभेंत चलत रावली. विरोधूय तसोच वाडत रावलो आनी तो विरोध वाडपाचें कारण अशें की गोंयची सामाजीक परिस्थिती. सुमार 35% क्रिस्तांव समाज आशिल्लो जो लागीं 100% विलिनीकरणाक विरोध करतालो. 1-2 कोणूय पिशे आशिल्ले जे कितेंय उलयताले. पूण उरिल्लो जो सुमार 63% हिंदू समाज आशिल्लो
तो लागीं तातूंतलो 98% विलिनीकरण जाय म्हणटालो. 2% आमी सोडल्यात कित्याक मुसलमान समाज आशिल्लो थोडो गोंयांत, आयची इतलो न्ही उणो आशिल्लो. पूण हिंदू समाज सुमार जो 63% आशिल्लो तो तातूंतलो 98% सुमार लोक मराठी आमची भास आनी म्हणून गोंय महाराष्ट्रांत विलीन करूंक जाय ही महाराष्ट्रवादी गोमंतकाची लायन घेवन वतालो. ताका लागून ह्या लोकांक पटोवन विलिनीकरण कशें वायट आनी गोंयचें कशें लुकसाण जातलें हें पटोवपाची गरज आशिल्ली. त्या वेळार राष्ट्रमत हें दिसाळें मुद्दम काडचें पडलें. ताजो केवळ हेतू आशिल्लो तो विलिनीकरणाक विरोध करपाचो आनी कोंकणीचो प्रसार करपाचो. इतल्याच खातीर एक दैनीक सुरू जाल्लें, वेव्हारीक हेतून न्हय, उद्देग म्हणून न्हय. आनीक हिंदू समाजांत ताजो इल्लो प्रभाव वाडूंक लागलो आनी तो वाडत गेलो. आनी त्याच बरोबर प्रचार, गांवांनी जो प्रचार जालो तो प्रचार बऱ्याक पडलो. शेतांतल्या शेतकारांनो, गोंयचे मजा गोंयकारांनो, गोंयचे मजा गोंयकारांनो. शेतांतल्या रोवप्यानो, भाटांतल्या पाडप्यानो, दोंगरांतल्या खणप्यानो, दर्यांतल्या पागप्यानो, गोंयच्या मजा गोंयकारांनो. गोंयच्या मजा गोंयकारांनो, गोंयच्या मजा गोंयकारांनो, गोंयच्या मजा गोंयकारांनो, गोंयच्या मजा गोंयकारांनो. अशी खूब आशिल्ली. चान्न्याच्या राती ते सुद्दां आमी म्हणटालीं आनी लोकांक खूब, आनी लोक मागीर भरून दिताले, तुमी हे म्हणा ते म्हणा ते. आनी ते उल्हास भुरग्यांक भयंकर शाहीर तो सारको. ताणें आमकां आवाज ताजो घणघणीत, आनी ताणें आमी फक्त कोरसांतूच आशिल्लीं. पूण ताका लागून आमकां मातशी फेम मेळ्ळी. ना, आमी 12-13 वर्सांची हांव आशिल्लें, म्हाजे विशीं व्हडली भयण ती आशिल्ली, आनी खुबश्यो बायलो 7-8 जाणांचो ग्रूप प्लस उल्हास बाब आशिल्लो न्ही, ताजे कलापथक तें. आनी ताजे जॅक सिक्वेरा, मागीर बाबू नायक बीन तांणी ताका स्पॉन्सर केल्लो. आनी बेस्ट कलापथक आमचें जातालें, म्हणजे आमची ती सॉंग्स ताणें स्वता म्हणप आमी कोरसांत आसतालीं, पूण वचत थंय आमकां भरपूर रिस्पॉन्स मेळटालो. हांव समजता की ओपिनियन पॉल हे गोंयकारांचें दुसरें स्वातंत्र्य म्हणून. पयलें स्वातंत्र्य आमकां जें मेळ्ळें तें 19 डिसेंबराक. 19 डिसेंबराक आमी उठले आनी ओपिनियन पॉलाक आमी जागे जाले. उठप आनी जागे जावप हातूंत फरक आहा. आमी उठो जागो म्हणटा न्ही, कित्याक म्हणटा दोन ना? उठो म्हणजे जागो न्ही तशें. उठो आनी जागो म्हणटा. आमी जेन्ना स्वतंत्र जाले तेन्ना आमी उठले. आमकां स्वतंत्र रातयां मेळ्ळें. आमी न्हिदले पोर्तुगेज मुस्तीन आनी उठले तेन्ना भारत जाल्लें. पुणून आमकां बाकीच्यो ज्यो गजाली आसा न्ही, भारत म्हणजे कितें, लोकशाय म्हणजे कितें, कॉन्स्टिट्यूशन म्हणजे कितें, विधानसभा म्हणजे कितें, लोकसभा म्हणजे कितें, इलेक्शनां म्हणजे कितें, ह्यो ज्यो सगळ्यो गजाली आसा न्ही त्यो आमकां ओपिनियन पॉलाच्या प्रचारा वेळार कळ्ळ्यो. भाशावर प्रांत रचना म्हणजे कितें, आमी वेगळीं मागल्या न्ही, गोंय वेगळें उरचें. हाजें कारण आमची भाशा वेगळी. देशांतले सगळे स्टेटी भाशेचेर ठरल्या, बेज्ड ऑन लँग्वेज, आनी हेंच ताजें बेजीस आशिल्लें. जाणी ह्या मर्जराक विरोध केलो तांणी हे सगळे मुद्दे खोडून काडले. सगळे मुद्द्यांक उत्तर वेवस्थीत दिलें आनी हळू हिंदू समाजांत परिवर्तन जावपाक लागलें. हें हांव मुद्दम इतल्याच खातीर सांगता की हें परिवर्तन जावंक नाशिल्लें जाल्यार ओपिनियन पोल गोंयकार जिखूंक पावचे नाशिल्ले. आनीक हें परिवर्तन जायत रावलें, ह्या प्रचाराचो परिणाम जालो आनीक लोक मातसो गोंदळांत पडलो. कारण
खरें कितें आमचें बरें कितें जातलें हो लोकांच्या नदरेन मुखेल मुद्दो जालो. आमकां कितें बऱ्याक पडटलें, मर्जर बऱ्याक पडटलें काय वेगळें रावप बऱ्याक पडटलें, संघ प्रदेश रावप. आनी तेन्ना तांकां जे मुद्दे तांचे मुखार आमी मांडूंक शकले ताका लागून तांची खात्री जाली की मर्जर आमचें लुकसाण करतलें. पयलीं कितें जालें, पयलीं खूब आमकां लोकांनी उखलून घेतलेंच की 2 पानां पूण जेन्ना जेन्ना फुलान सामको तो शाहीर महाराष्ट्रांतलो एकटो हाडिल्लो सिंगर हाडिल्लो आनी तांगेले ते जय जय महाराष्ट्र माझा बीन ते सामके फामाद सॉंग न्ही, ते व्हडले व्हडले हेनू ते लायताले. म्हणजे वता वता आसून सुद्दां गाडयांनी ते सॉंग मागीर तो शाहिरान तेणे ते तांकां मातशे थोडे थोडे बदलपाक लागिल्ल्या भशेन जाले. ताजे नंतर हांणी बरो नेट घेतलो. मागीर अशें जातालें की हांगा शाहीर तांच्या महाराष्ट्रीयन तो आनी ते फुडें आमचे इतले लागीं लागीं सुद्दां आमी हें घेतल्या स्टेज घेतल्या. हय हय पूण तातूंत मागीर ताणें अशें स्टोन पेल्टिंग धांवडोवपाचे प्रकार अशें बीन केले एक दोन ना अशें न्ही. आमकां बायलांक कांय ताजो हें जावना, दादल्यांक तर खूब हें केलें. एक महाराष्ट्रांतल्यान एक कलांगण आयलें, अमर शेख म्हणटा ते कलापथक आयलें. आनी त्या दिसा दत्त जयंती आशिल्ली सकाळीं. दत्त जयंती म्हणटा उत्सव खबर आहा न्ही, सकाळीं आशिल्लो आनी त्या दिसाच दिसता ते आयले आनी थंय तो ताणें कलापथक आपलें सुरू केलें. करता करता कितें जालें, तो बरो रंगलेलो. गोंयान येतकूच मातशें जाता न्ही तें आनी मातसो कशाय कसो उलोवंक लागलो. गोंयकारांक बी 14 कॅरेट बी म्हणलें ताणें. कळ्ळें. लोक खुबळ्ळे आनी त्या वेळार शंकर बाणारी दत्त जयंतीक आयिल्लो सकाळीं. ताणें सोमती समांतर घेतली मिटींग. थंय लागींच एक टेम्पो आशिल्लो, त्या टेम्पोचेर उबो रावलो आनी ताणें समांतर मिटींग घेतली. तेवटेन एक मिटींग चलताली व्हडली ठरोवन आनी ही अकस्मात जाली आनी लोक हाका चड जाले. कारण हाजें उलोवप लोकांक अपील जातालें. कोंकणी नाशिल्लें न्ही तें, तो मराठींतल्यान उलयतालो आनी लोक चाळवले आनी ताका मारपाक गेले थंय. आनी ते हाका खुद्द भाऊसाहेब आनी ताची चली आयिल्ली ते पळोवपाक, शो पळोवपाक, शशिकला ताई. मागीर पोलिसाच्या हातून लोकांनी गुणे बिणे मारले. मागीर तो लोकांक मॉब न्ही तो, आनी मागीर तांकां पोलिसाच्या हातून तांकां कशी वाटायली आनी गेली ती. तो प्रोग्राम जालो ना तांचो. व्हडलो हो एक याद उरपा सारको प्रसंग. आमचें सरकार आसतालें आसलें बॉम्बे, बरोबर. विधानसभा मुंबय, मंत्रिमंडळ बॉम्बे, आमदार मुंबय आनी सगळे मंत्री मुंबयच रावतले आसले. काणकोणचो एक शेतकरी जाचेर अन्याय जाला, आयची परिस्थिती सांगता, अन्याय जाला, तो वालो न्हेसोन बान्यन धरून सकाळचे पयले गाडये प्रॅक्टिकल सांगता तो पणजे येता, आमदाराक मेळटा आनी मुख्यमंत्र्याक मेळटा, मिनिस्टराक मेळटा आनी आपल्या शेतीचेर कसो अन्याय जाला ते सांगता. आनी आमदाराकूय मेळटा, मंत्र्याकूय मेळटा, मुख्यमंत्र्याची ताका भेट जाता, आयची प्रॅक्टिकल सांगता. उपरांत हे ओपिनियन पोला उपरांत आनी तो दनपारां जेवणाक घरा आपल्या पावता, बरोबर. पेडणेचो कामगार तो बी सकाळचे गाडयेन पणजे वता, आपल्या आमदाराचे सहकार्य घेवन मंत्र्याक मेळटा, मुख्यमंत्र्याक मेळटा आनी आपल्याचेर कसो अन्याय जाला तो सांगता, सगळे निवयता आनी दनपारां जेवणाक तो घरा येता. हे प्रॅक्टिकल न्ही. म्हाका सांग पळय, हे अशे लोक वो सामान्य लोक, हांव म्हणटा तो लोक, हे करप सांगपाक तो मुंबय वचचो पडलो न्ही. मुंबय गेल्या नंतर मुंबयच्या येद्या व्हडल्या दरबारान गोंय येदेशें येद्या व्हडल्या महाराष्ट्रांत ताका एंट्री मेळटली आसली काय, ताका मंत्र्याक मेळपाक ताका रखवालदार पळय सेक्युरिटी आहा ते ताका सोडटले आसले काय. ओपिनियन पोल हें खंयच्यान आयलें नांव, ताची एक बरी गजाल आसा आनी जी गोंयकारांक जाणू जावपाची गरज आसा.
पंडित जवाहरलाल नेहरू 1964 ह्या संवसाराक अंतरले. तांचे फाटल्यान लाल बहादूर शास्त्रीजी प्रधानमंत्री जाले. आनी केंद्रांत जे महाराष्ट्रीय फुडारी आशिल्ले यशवंतराव चव्हाण आनी दुसरे, तांचो प्रभाव शास्त्रीजीचेर पडलो. आनी त्या प्रभावांतल्यान 1965 वर्सा तांणी कॅबिनेटीन मंत्रिमंडळान एक निर्णय घेतलो की मिड टर्म इलेक्शन घेवचें गोंयांत आनी लोकांक सांगचें की तें इलेक्शन ह्या विशयाचेर आसा मर्जराच्या आनी तुमी कितें तें ठरोवचें. आनी इलेक्शनाचो जो निकाल लागता त्या प्रमाणे गोंय मर्ज करचें काय ना तें ठरोवचें. हो निर्णय लाल बहादूर शास्त्रींच्या मंत्रिमंडळान घेतलो. ताका विरोध जालो. गोंयांत ज्या ज्या मनशाक विलिनीकरण नाका आशिल्लें ताणें विरोध केलो, कारण इलेक्शन म्हणटकच कितें जातलें हें लोकांक कळटालें. इलेक्शन हें एका मुद्द्याचेर जायना. इलेक्शन हो मार्ग न्हय हें स्पश्ट केंद्र सरकाराक गोंयकारांनी सांगलें. परिणाम असो जालो की ती फायल उरली तशीच. मागीर भारत पाक संघर्श जालो, ताकाय लागून ती फायल उरली. त्या संघर्शांतल्यान वाट काडपाक ताशकंदाक एक मिटिंगेक गेल्ले कडेन लाल बहादूर शास्त्रीजी हार्ट एटॅक येवन संवसाराक अंतरले. तांचे फाटल्यान इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री जाली आनी तांणी त्या फायलीक हात लायलो ना. पूण हाजे मदीं एक गजाल घडली ती म्हत्वाची. गोंय प्रदेश काँग्रेसचे अध्यक्ष आशिल्ले पुरुषोत्तम बाब काकोडकार, ते वाजेले, म्हजे नदरेन ते वाजेले. ते आपूण वाजेले म्हणनात, पूण म्हजे नदरेन ते वाजेले सांगून सांगून लिडरांक की कशा रितीन हो प्रश्न सोडयात म्हणून, ना जाल्यार पक्षाचें काम फुडें वचना. आनी एक दीस ते रेल्वे स्टेशनार वेटिंग रुमांत बशिल्ले आसतना कितें तरी तांच्या मनांत आयलें आनी ते गाडयेंत वचून बसले, प्लॅटफॉर्मार आशिल्ले ते, आनी बद्द ऋषिकेशाक पावले. ऋषिकेशाक पावतकच एका साधूच्या खोपींत वचून रावले, ज्या जाग्यार वर्तमानपत्र पावना, ज्या जाग्यार टीव्ही ना, रेडिओ ना, कांय ना. हेवटेन बोवाळ. भाऊ काकोडकार खंय गेले? कोणें महाराष्ट्राचेर आरोप केले, तांकां किडनॅप केले म्हणून, तांकां मारून उडयले म्हणून तरेक तरांचे आरोप जावंक लागले. आनी केंद्र सरकाराक तांचो सोद घेवपाचो प्रयत्न करचो पडलो. हो जेन्ना सोद सुरू जालो तेन्ना भाऊ काकोडकारांक कळ्ळें की अशें अशें घडलो म्हणून. तांणी कळयलें दिल्लीक की आपूण बरो आसा, आपूण जावन आयला हांगा, तेन्ना हुस्को करपाची गरज ना, आपूण जून म्हयन्यांत येता, वर्स 1966. 1966 ही खबर. आपूण जून म्हयन्यांत दिल्लींत येता आनी मेळटा. ते दिल्लींत आयले आनी पयलीं मेळ्ळे काँग्रेस पक्षाचे तेन्नाचे अध्यक्ष कामराज नाडर हांकां. कामराज नाडर हांणी ताचें म्हणणें आयकून घेतलें आनी सांगलें की पळय, हो विशय आतां पक्षा कडेन उरूंक ना, कारण मंत्रिमंडळान निर्णय घेतला. म्हणजे आतां हो प्रश्न सरकारा कडेन गेलो. तूं प्रधानमंत्र्याक मेळ. भाऊ काकोडकार वचून इंदिरा गांधीक मेळ्ळे. इंदिरा गांधीन सांगलें आपूण ते फायलीक हात लायना, कारण शास्त्रीजींनी आपल्या हातांत मार्जिनींत बरयलां, दीस इज द ओन्ली वे टू सॉल्व द इश्यू ऑफ गोवा. ताका लागून आपूण त्या विशीं कसलोच फुडाकार घेना. मागीर पुरुषोत्तम बाब काकोडकार काँग्रेसींतले दुसरे एक व्हड लिडर मोरारजी देसाय हांकां मेळ्ळे. तांणी तांची फकाणां केली. मिस्टर काकोडकर, यू आर कन्फ्युज्ड. हांव हें सांगता तें सगळें रिकॉर्डेड आसा, मुलाखतींतल्यान पुस्तकांतल्यान बरयल्लें आसा. मिस्टर काकोडकर, यू आर कन्फ्युज्ड. कॅबिनेट डिसिजन इज कॅबिनेट डिसिजन. म्हणजे ताजो अर्थ असो की तांचे नदरेन निमाणो निर्णय जालो, आतां आनी कांय करणें शक्य ना. तेन्ना भाऊ काकोडकारांनी तांकां एक प्रश्न विचारलो, आनी कोणेंय जर हो प्रयत्न केलो, फुडाकार घेतलो, जाल्यार तुमी विरोध करतले? मोरारजी देसाय हांणी सांगलें ना. हे इंडिकेशन घेवन
भाऊ काकोडकार सका पाटील हांकां मेळ्ळे. सका पाटील हांकां गोंयची बरी वळख आशिल्ली. ते तेन्ना रेल्वे मिनिस्टर. गोंयच्या पयल्या इलेक्शनांत तांणी सगळें हांगचें सुपरविजन केल्लें आनी तांकां भाऊ काकोडकार कितें सांगता तें सारकें समजलें. आनी रोखडीच 21 सप्टेंबर 1966 दिसा काँग्रेस पार्लिमेंटरी बोर्डाची मिटींग जाली. त्या मिटिंगेंत तांणी हो विशय काडलो आनी हो विशय काडून तांकां पटयलें वांगड्याक की मिड टर्म इलेक्शन हो प्रश्न सोडोवपाचो मार्ग न्हय. म्हणटकच कितें करपाचें तर एकच विशय लोकां मुखार दवरूंक जाय, मर्जर जाय काय संघ प्रदेश चालू उरपाचो, बस. इलेक्शन ना, कॅन्डिडेट ना, कोण ना. आनी त्या प्रमाणे निर्णय जालो कारण सगळ्यांक तें पटलें. आनी ठराव जो जालो त्या ठरावांत शब्द अशे वापरले की देर शूड बी ए मेकॅनिझम टू एसर्टेन द विशीस ऑफ गोवा ऑन द इश्यू ऑफ मर्जर. मेकॅनिझम. पूण आमच्या संविधानांत रेफरंडमाची तजवीज ना, रेफरंडम घेवपाची तजवीज ना. म्हणटकीर कसो घेतले? त्या खातीर कायदो करचो पडलो आनी कायदो करपाचें काम घर खात्या कडेन गेलें. घर खात्याचे सचीव आशिल्ले LP सिंग. म्हणजे तांचे मुखार प्रश्न आयलो की मेकॅनिझम हें उतर कायद्यांत घालूंक मेळना, स्पेसिफीक कितेंय तरी सांगूंक जाय. तांणी ओपिनियन पोल ही उतरां थारायलीं. तें श्रेय तांकां, LP सिंग. आवय भावना म्हणजे आमचे वटेन आमच्या पप्पान खूब हें केलें. कित्याक पप्पाक बीन हें सांगताले की तुमचें फूल तर आयलें, तुमच्या घरा उजो घालतलो, तुका थ्रेटन, खूब अशें थ्रेटन करताले ते सादे लोक अशे. पूण जेन्ना आयले तेन्ना कितलो आमच्या भाटान घर अशें खूब हेणी फोगोट्यो मारल्यो 2 पानाचे. कॅथलीक लोक जे फॉर आशिल्ले पानाच्या त्या लोकांनी भयंकर फोग बीन मारले आनी म्हाका बापायनी कितलेशे क्रॅकर हाडपाक पयशे दिले. रिवोल्युशन जालें, रिवोल्युशन कळ्ळें. जे आमकां पयलीं ही गजाल सुरवातीची आहा, पूण ओपिनियन पोलाच्या काळान सगळे कोंकणीमय जाले. ओपिनियन पोला पयलीं कितें आशिल्लें, व्यासपिठार चडले की ना की ते उलयतना मराठीन उलयताले पयलीं. बिफोर ओपिनियन पोल कितें सुरवात करप कितें बंधू आनी भगिनीनो म्हणून करप आनी निमाणें धन्यवाद म्हणप. पूण ओपिनियन पोला वेळार कितें जालें, बाकीच्यांचें आयकलें आमी आनी भावानो आनी भयणीनो म्हणून उलोवप सुरू केलें आनी देव बरें करूं म्हणून सोंपयलें. पूण हें जें जालें न्ही, ही व्हडली क्रांती जाली जी सुरवातीच्या काळान नाशिल्ली. खूब कोंकणीचें तें गोल्डन एज म्हणटा तशी सुवर्ण युग जालें कोंकणीचें सगळ्या बाबतीन. एकूच न्ही, कोंकणींतल्यान आमंत्रण पत्रकां वचूं लागलीं, कोंकणी नाटकां जावं लागलीं. हें सगळें हाजी हें ओपिनियन पोलाची करामती. हांव राष्ट्रमतांत काम करतना एक दीस MS प्रभू आयले. MS प्रभू हे तेन्ना महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचे एक पदाधिकारी, सचीव आसत किंवा भांडारी आसत, सारको उगड आसना म्हाका, पूण पदाधिकारी. आनी ते येतना एक निरोप घेवन आयले, एक संदेश घेवन आयले की भाऊसाहेब बांदोडकार तुमचे कडेन उलोवंक सोदता. तुमचे कडेन म्हणजे कोणा कडेन तर प्रकाशक म्हणून श्रीपाद घारसे, संपादक म्हणून चंद्रकांत केणी आनी ब्रह्मास्त्र सदरांतल्यान हांव तांचेर रात्र पयल्यान टिका करतालो म्हणून उदय भेंब्रे. ह्या तिगांक कडेन मेळून तो उलोवंक सोदता. ही खबर म्हजे नदरेन मतदानाच्या सुमार 1 म्हयनो वो 3 सप्तकां पयलीं. आमी सांगलें आनंदान आमकां कोणाय कडेन उलोवपाक ह्या विशयाचेर आनंद आसा. तांचें कितें म्हणणें तेंय समजून घेवं येता, आमचें म्हणणें तेंय सांगूंक जाता. त्या प्रमाण तो म्हणालो तुमकां जेवणाकच आपयल्यात आनी जेवतना उलोवया म्हळां अमक्या दिसा. आमी तिगूय गेले. आमी तिगूय जेवणाच्या टेबलाचेर एक वटेन बसले आनी थोड्या वेळान भाऊसाहेब येवन आमचे मुखार बसले. MS प्रभून आमची वळख करून दिली, कित्याक हांव जरी ताजे पयलीं भाऊसाहेब बांदोडकाराक केन्ना मेळूंकय नाशिल्लो. दुसरे मेळिल्ले जाल्यार म्हाका खात्री ना.
तो गेलो म्हणटा उरले आमी 4गच जाण आनी भाऊसाहेब बांदोडकरान सुरवात केली. भुरग्यांनो म्हणू लागलो, आपणें तुमचे परस कितलेशेच चड पावसाळे पळयल्यात. ताका लागून आपूण जें कितें सांगता तें तुमकां कळना आनी त्या खातीर तुमकां आपणें उलोवपाक आपयल्यात. आमी सामके शिस्तशीर विद्यार्थी कशे ओग्गी रावन सगळें आयकलें. खूब उलयले ते, पूण ताचें सार अशें की आमी गोंयकार, आमचे मदीं कितलेशे गूण आसात. आमचे कडेन बुद्ध आसा, आमचे कडेन बुदवंत लोक जावन गेल्यात, आमचे कडेन कला आसा, तरेक तरांची कला आसा, आमचे कडेन मायनींग आसा, आमचे कडेन आनी कितें आसा. ताका लागून आमच्यांनी महाराष्ट्राचेर डॉमिनेशन करूंक जाता. तुमकां म्हळ्यार दिसता की आपूण जें मर्जर मागता तें महाराष्ट्राचें डॉमिनेशन गोंयचेर उरचें म्हणून. ना, आपल्याक जाय गोंयचें डॉमिनेशन महाराष्ट्राचेर उरपाक आनी त्या खातीर आपूण विलिनीकरण मागता. कित्याक आमचे कर्तृत्वाक गोंय हो वाठार ल्हान पडटा. म्हणटा आमचें कर्तृत्व मोठें आशिल्ल्यान आमकां महाराष्ट्रा हेजें मोठें राज्य मेळटलें आनी आमी थंय शेक गाजोवंक पावतले म्हणून आपल्याक मर्जर जाय. हें सार तांणी तें खूब विस्तारान सांगलें. आमी सगळें आयकून घेतलें, जेवले. जेवण सोंपतकच नम्रपणान विचारलें, भाऊ आमच्यांनी कितें सांगूंक जाता, कारण आपयल्लें आमकां तो आमकां सांगपाक म्हणून. हय म्हणालो, अवश्य सांगात तुमी. आनी आमी सांगतकच ज्या पद्दतीन आमी थंड रावन तें सगळें आयकल्लें, मदीं एक उतर काडनासतना, एक प्रश्न विचारनासतना, तेच पद्दतीन भाऊसाहेब बांदोडकार हाणीय आयकलें. आनी आमी तिगांनी मेळून वेगळे वेगळे विशय घेतले आनी तांणी मांडिल्लो एक एक मुद्दो तांचो पुराय आदर बाळगून खोडून काडलो की तुमकां जें कितें दिसता तें प्रत्यक्षांत घडणें शक्य ना. आमी लोकशायेंत वावुरतात आनी लोकशायेंत आंकडो म्हत्वाचो. महाराष्ट्राचे विधानसभेन 250 आमदार आसात. गोंयांक कितले आमदार मेळत मेळून 1 वा 2. 250 मदीं 2 म्हळ्यार कितें, दर्यामे खसखस. म्हणजे तांचो कसलोच पॉलिटिकल क्लावट उरचो ना. थंय कोणूय मंत्री जातलो जाल्यार ताजे फाटल्यान 30, 35, 40 आमदार आसतात. ह्या 2 आमदारांक कितलीशी म्हत्व मेळटलें. म्हणटकच तुमी जो आमी शेक गाजयतले म्हणटात तो शेक 2 आमदार 250 आमदारांचेर कसोच गाजोवंक शकनात. ही लोकशाय, आंकड्याक म्हत्व आसा. पयली गजाल. दुसरी गजाल, आमी जो विरोध करतात, मर्जर नाका म्हणटात, ताचें कारण आमकां भायले खंयच्या चव्हाणाचें पवाराचें राज्य नाका. आमकां तुमी मुख्यमंत्री आसल्यार आमी खोशी, कारण तुमी गोंयकार. लोकांकूय सोंपेपणान एक्सेस तुमचे कडेन मेळूंक शकता आनी तुमी जें कितें करतले तें गोंयचें वायट करूंक वचचें ना. पूण जर दुसरो कोणूय मुख्यमंत्री जालो तो गोंयांक कुस्कुटा समान लेखूंक शकता, तो गोंयचे कडेन आडनदर करूंक शकता आनी गोंयचें कितलेशें मोठें लुकसाण जावंक शकता. आमकां तो परकी. आनी लोक ताका सोदूंक खंय वतले? जांचे कडेन दुडो आसा, जे विमानान भोंवतात ते वचत. पूण सर्वसामान्य लोक तांकां सोदूंक खंय वतले? आमदाराक सोदूंक खंय वतले? मुंबय. पूण जर राज्य आमचें उरलें हांगा, तेन्ना संघ प्रदेश जाल्यार काणकोणच्यान किंवा पेडणेच्यान पणजे येवप सोंपें. थंय पणजे आयल्यार आमदारय मेळटा, गांवांतूय आमदार मेळटा आनी मंत्रीय मेळटात. इतलें सोंपेपण लोकांक मेळटा जाल्यार आमी मर्जर कित्याक मागचें? आनी एक सांगलें निमाणे कडेन, हेंय हांव सार रुपान सांगता, कित्याक सांगलें तें खूब सांगितलें. तुमी जाणात आमी प्रचार कितें करतात तो फोंडे सारके तालुक्यांत तांणी तकली हालयली ना म्हणून. आमी म्हळें लोकांक सांगतात
की तुमकां भाऊसाहेब बांदोडकार जर मुख्यमंत्री जाय जाल्यार गोंय वेगळें उरूंक जाय. कारण एक फावटी ते महाराष्ट्रांत गेले की मागीर कोण मुख्यमंत्री जातलो हें तुमी ठरोवंक शकना. आनी म्हळें हें लोकांक पडटा. आमचो अनुभव असो की असो जेन्ना मुद्दो आमी लोकां मुखार मांडटात तेन्ना तो लोकांक पडटा आनी लोक त्या खातीर बदलता. म्हाका तांच्या चर्येचेर थोडोसो बदल दिसलो जेन्ना आमी सांगलें की तुमी मुख्यमंत्री जायत जाल्यार आमकां अभिमान, तुमी गोंयकार जावचे. हें म्हळें तेन्ना तांचे चर्येचेर म्हाका थोडोसो बदल दिसलो, पूण ते कांय उलयले ना. आनी जालें, आमचें सोंपतकच आमी हात दिलो आनी तांच्या घराचीं स्वप्नां देंवले. आल्तिनाचेर तांचें घर कोणें पळयलां आसत जाल्यार कळटलें की घरांतल्यान एक इस्कात आसा जी मार्गा मेरेन वता. 7-8 स्वप्नां आसात. ती स्वप्नां देवन आमी मार्गार पावता थंय आसात. इतल्याच फाटल्यान आवाज आयलो, भुरग्यांनो रावात. सुरवातय तांणी भुरग्यांनोच म्हणून केल्ली आनी ताजें कारणय सांगिल्लें. आमी रावले आनी फाटल्यान पळोवन पळयत जाल्यार दारांत भाऊसाहेब उबे आसात. हें पळयात म्हणूं लागलो. आपणें जें कितें सांगलें तें तुमी थंडपणान आयकलें हें आपल्याक बरें दिसलें. पूण मागीर तुमी पळय कितें सांगलें ताजेर हांव विचार करतलों. ही तांची निमाणी उतरां थंय. तुमी जें कितें पळय आपल्याक सांगलें ताजेर हांव विचार करतलो. आमी म्हळें अवश्य करात आनी आमी आयले. मागीर आतां इतलेंच जर सांगलें कोणाकय दिसूं येता हें रचून सांगलां काय म्हणून. पूण तांचो उजो हात आशिल्लो आपा तेली पेडणेचो. ताणें जाहीर रितीन सांगलां की आमकां भाऊसाहेबा कडल्यान संदेश पावलो की घराघरांनी वचून सांगात की मतां 2 पानाचेर मारात म्हणून शिक्को. आनी आमी तें केलें. पूण आमी थोड्याच घरांनी वचूंक पावले कारण दीस थोडे आशिल्ले आनी ताका लागून हें घडलें ना. म्हजे नदरेन तांच्या मनाचें परिवर्तन जाल्लें. पूण उक्तेपणान कांय ते विलिनीकरणाक त्या स्टेजीचेर विरोध करूंक शकनाशिल्ले. हें आनीक एक कारणां वेल्यान हांव सांगतां की एक फावटी ओपिनियन पोल जावन वतकच रोखडेंच 3 म्हयन्यांनी दुसरी वेंचणूक जाली. ते वेंचणुकेंतय महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष सत्तेर पावलो. भाऊसाहेब बांदोडकार परत मुख्यमंत्री जाले. पूण मागीर केन्नाच एका उतरान मर्जर म्हणटा तो विलिनीकरण म्हणटा तो विशय काडलो ना. सादी गजाल. आमी मनीस स्वभावा प्रमाणे जर म्हाका खंत भोगल्या जाल्यार प्रत्येक कडेन येतलें आशिल्लें. पळयलें हें जालें कित्याक आमी विलिनीकरण केलें ना म्हणून. हें अशें घडलें कित्याक आमी महाराष्ट्रांत गेले ना म्हणून. पूण ना, तांणी किंवा मागीर तांचे धुवेन चुकून पसून एक दीस विलिनीकरणाची खबर काडली ना. म्हणजे हेंय इंडिकेशन दाखयता की निमाणे कडेन तांचें मनपरिवर्तन जावंक लागिल्लें. अशे तरेन हो ओपिनियन पोल जालो. ओपिनियन पोलांतले मुद्दे कितें आशिल्ले ते तुमकां हांवें सांगले. सामकें थोडे भितर सांगतलो जाल्यार एक वटेन जय जय महाराष्ट्र माझा हें गीत चलतालें गोंयभर. जाल्यार दुसरे वटेन नको आम्हाला श्रीखंडपुरी आमची शीतकडीच बरी हेंय बी तितल्याच नेटान चलतालें. हे 2 विचार आनी ह्या 2 विचारां मदलो हो संघर्श आशिल्लो तो आमी जिखले 16 जानेवारीक. आज तो दीस. हो दीस आमी अस्मिताय दीस म्हणून मनयतात. ह्या अस्मिताय दिसाची हांव तुमकां सगल्यांक परबीं दितां. 16 जानेरा सलाम त्या गोंयकारा. त्या 16 जानेरा सलाम त्या गोंयकारा.
voice for Goy.